माशी श्री निरंकाल देवस्थानाच्या मागील बाजूस एका बाजूला गालजीबाग समुद्र आणि दुसऱ्या बाजूला मोठ्या नदीच्या मधोमध जलसंपदा विभाग दरवर्षी लाखो रुपये खर्चून बंधारा उभारते। मे महिन्यात पाण्याची कमतरता टाळण्यासाठी हे पाणी साठवले जाते। मात्र रात्रीच्या वेळी काही मत्स्यप्रेमी ब्लॉक जवळ मासेमारी करत असल्याने नदीत साठवलेले पाणी बाहेर वाहून जाते। स्थानिकांनी WRDला विनंती केली आहे की त्यांनी रात्री पोलीस निरीक्षणाची व्यवस्था करून हा प्रकार थांबवावा। श्री निराकार देवस्थान माशे हे आमचे माश्या देवळाकडची न्हय आणि हे उदक WRDन स्टोर करून दवरिल्ले, कारण मे म्हयनो म्हळ्यार लोकांक उदक जाय म्हण आनी हे बांद घाल्ले आनी हो बांद हांगा उदक चड आसल्यार ओवरफ्लो जावन वचपाक जाय म्हण घाल्ले। पूण हांगचे पळय हे उदक सोडलां आनी हांगा ह्यो पिशव्यो आशिल्ल्यो घाल्ल्यो, ह्यो पिशव्यो वयर काडून कशें उडल्या पळय आनी हे बरें उदक लोकांनी पिवपाचें लाखान रुपया खर्च करून WRD बांद घालता। पूण हांगचें उदक कोण सोडटा आनी कित्याक लागून सोडटा हे पळय ह्यो पिशव्यो बी सगळ्यो वयर उडयल्यात। हें बरें उदक पिवपाचें आनी हें जें सोडलां उदक हें समुद्रांत वता गालजीबाग, तुमी पळोवपाक शकता। हें आतां बरें उदक समुद्रांत वता आनी ताचे दर फाल्यां सकाळीं जेन्ना उदक भरता तेन्ना खारें उदक जे खारें पाणी आसा तें परतून वयर भरतलें आनी हें उदक खारें जातलें। एक वाटेन गव्हर्मेंट टँकरांनी उदक सप्लाय करता पूण जाय तितल्या लोकांक करना। WRD बांद घालून लाखांनी रुपया खर्च करता आनी हो खर्च वाया गेल्ल्यान लोक आनी आतां नाराजी व्यक्त केल्या आनी लोक म्हणटात की हांगा कोणी तरी पुलीस बिलीस दवरचे, WRDचे मनीस दवरचे, कारण हें उदक सोडून हें सगळें समुद्रा उदक वता आनी लोकांनी हाजे फुडें पिवपाचें कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात। कारण आयज 8 तारीख 8/2/2025 आनीक मे 25 म्हळ्यार हें उदक लोकांक पिवपाचें उरता आनी हें उदक सोडपाचें कारण नक्की हें कोणाक कळना आनीक कोणी विचारल्यार कोण कांय सांगनाशिल्ल्यान गांवच्या लोकांनी एटलिस्ट व्हिडिओ तरी करून घाल म्हूण डिमांड केल्यान आयज हांव हांगा आयलां। मासा आयज माश्या श्री निराकार देवस्थानाच्या फाटल्याच्यान हांगा कितें जाता की वर्सां वर्स बांद घालता WRD। कित्याक लागून घालता की लेफ्ट सायडीच्यान आसा तो गालजीबाग समुद्र आसा आनी रायट सायडीच्यान व्हडली नदी आसा आनी हे नदीचें उदक स्टोर करून दवरतात, कारण हे लोकांक पिवपाक लागून मेळटा म्हूण स्टोर केल्ली उरता आनी ताका लागून WRD लाखांनी रुपया खर्च करता। पूण हांगा कितें जालां की हो माशे बांद आनी गांडे बांद हे नुस्तें मोगी आसात, जे नुस्तें खावपी लोक आसात तांकां पडिल्लें ना, कारण मे म्हयन्यात लोकांक उदक मेळनाका, तांच्यो पार्ट्यो चालू उरतात आनी नुस्तें फ्रेशकाण खावप आनी कांय लोकांक धाडयो हो सिलसिला कितलींशींच वर्सां जालीं चालू आसा। आनी ताका लागून वर्स पद्दती प्रमाणे आतां कोणें तरी हांगा हें चालू दवरलां, जें मदीं ब्लॉक केल्लें तें वयर काडून पळय हांगा पिशवी उडयल्या तुमी पळोवपाक शकतात। आनी आतां हें सगळें बरें उदक जें आसा तें उदक गालजीबाग समुद्राक वतलें आनी फाल्यां जेन्ना उदक भरता तेन्ना गालजीबागांतलें खारें पाणी सगळ्याक न्हंयत भरतलें आनी तें आमकां पिवचें पडटलें। खरें म्हणटल्यार WRDन हांगा येवन रातचें केन्ना केन्ना पळोवपाची गरज आसता, जाल्यार पुलीस घेवन आयले आतां आशिल्ले, कारण हांगा कोण तरी येवन उदक सोडटा, नुस्तें मान व्हरता आनी लोकांचे हाल बेहाल जातात। आनी जर अशें जर तुमकां करपाचें आसा जाल्यार WRDन बांद घालपाचें बंद करचें, कारण एक वाटेन WRD बांद घालता, पब्लिकेच्या टॅक्सांतलो पयसो हांगा सगळो वेस्ट करता आनी इतलें वेस्ट करून लोकांक खारें पाणी पिवचें पडटा, ताका लागून लोक बेजार जाल्यात। 3 गोवा खातीर विश्राम प्रभू गांवकार, काणकोण।